आज आम्ही पावलेले आसा मोयड्या पिरोजोन वाडो हांगासर. मोयड्या पिरोजोन वाडो हांगासर 4 तारखेच्या दिसा एक चोरी जाली. त्या चोरीची अपडेट घेवपाक सध्या आम्ही मोयड्या पिरोजोन वाडो ह्या गावात पावलेले आसा. आमच्या वांगडा आसा विनंती परब. विनंती परब जेन्ना हांगासरल्यान रस्त्या वयल्यान चलून वयताले आपले सामान हाडपा खातीर तेन्ना अचानक मोटरसायकलीचे 2 जाण चोरटे अचानक तिच्या समोर येयले आनी तिका सांगूंक लागले की बाय तूं खंय वयता म्हणून. ती सांगलें आपूण सामान हाडपाक बाजारान वयता. तेंच्यांनी आपली वळख दाखयली की ते पुलीस म्हणून. जेन्ना ते 2 जाण चोरटे तिच्या समोर येयले आनी तेंच्यांनी सांगलें आमी 2 जाण आमी पुलीस आसात. तूं अशी रस्त्या वयल्यान चलताय पळय ते मंगळसूत्र घालून कित्याक वयताय, ते मंगळसूत्र काडून दी आमी हातान घेता म्हणून. ती विनंती जी परब आसा तेणी ते मंगळसूत्र काडून त्यांच्या हातान दवरले आणि जो फुडलो प्रकार सगळो जालो पळय तो आमी जी विनंती परब जी आसा ती सगळे तेच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करता. पूण ही जी चोरी जाली आसा ही 4 मे दिसा ही चोरी जाली आसा आणि विनंती परबाचे जे मंगळसूत्र गळ्यांतले आसा ते तेंच्यांनी काडून घेतले आणि ही सध्या चोरी जाली आसा. ही जेन्ना सगळी गोष्ट म्हापसा पुलिसेक कळली, म्हापसा पुलीस रोखडेच घटनास्थळी पावले, इन्व्हेस्टिगेशन केल्ली आसा आणि ह्याच्या फुडली जितली अपडेट जी आसा ती आमी स्वतः विनंती परबा कडल्यानूच जाणून घेवया. अशीच अपडेट तुमकां आमी ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान परत दीत रावतले. पळयत राहा तुम्ही इनगो खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे मोयड्याच्यान. आमी दुकानार वयतालीं तेन्ना इतल्यान ते गाडी ते कोपे लागून मेल आसतले. तसून म्हाका दिसता ते गेले आनी खरें येयले. म्हाका म्हळ्यार पुलिसांनी भिवूं नाका कार्ड दाखयलें पुलिसाचें. म्हाका बारीक अशें तितली कळना हांव उबी रावलें हांव बी. पण तेणें कितें केलें भिवू नाका माय ते अशें भोवूं नाका माय घालून ती मंगळसूत्र घालून भोंवनाका अशें म्हणून. हय चड हांव भोंवनासलें घालून ते दिसाक म्हाका याद नासलें. मागीर तेणी काडून दी आपल्या कडेन म्हणलें हांवें दिलें काडून. आनी तेणें कागदां गुटलेलीं आनी मातशें काडून घे म्हळें कागद ते आनी बॅगान घाल तुज्या आनी दोनी भायर सरूं नाका म्हळें. आनी तटून गेले ते इतल्यान म्हाका बेश्टें हय दुबाव खंय जालो जड लागलें म्हणजे ते करून फातर चितून आनी माती अशी दिसली माती. ते म्हाका कांयच कळना कितें करता तिणी कितें केलें कोण म्हाका ती. खंयच्या दिसा घडलें? शेनवारचा 12 जातली. मागीर हांव तुमच्या घरा येयलें. मागीर शेजाऱ्याक सांगलें तेची खबर जाता ते म्हळ्यार कंप्लेन दिवया रोखडी. तेणें समजी कंप्लेन दिली. मागीर ती पुलीस येयली. मागीर पुलिसांनी पयलें हूंय काम दाखयलें हूंय काम थंय दाखयलें पेपर दाखयले पेपराक. मागीर ती थंय सिकेमोरीची पाळी एकटी बायलची आमगेर सांबाळटा सिकेमोरी आनी देगेक आनी तिंगेरी गेले ते दोगांय कमेर काडला आनी मागीर म्हाका मागीर घर आहा म्हणलें तेका म्हापशा व्हरया मागीर नाका तेका आनी म्हाका मागीर गेली म्हापशा. तुका घेवन मागीर पुलीस म्हापसा गेले? हय पुलीस म्हापशा गेली. तुम्ही दोगांच रावता हांगा? हय पिन घातली ती आनी तो आनी बाकीचे पुलीस ते हांगा रावली हे करपाक आनी मागीर ते येयले आनी म्हाका हांव तूं वळखता तेका काय म्हणलें वळखता म्हणलें वळखता म्हणलें. मागीर तेणें दाखयलें खूब फोटो म्हाका हे हेजेर तितून एकटोय म्हाका दिसूंक सारको नाका. एक 12 काडला एक बरें पयलें ती जावंकूच ना तितून रावलें तितून. तुम्ही कितें सामान हाडपाक गेल्ली बाजारान? ओके. चलतना ते कितें गाडी घेवन आसले? मोटरसायकलचे 2 जाण आसले? कशें दिसताले लांब बीन? एकटो मोठो धायलो चली जालो तो आनी तो फाटल्यान बसो लांब मातसो गरो आसलो. कितें हेल्मेट घालून आसले? तोंड धापलेले? ना तसं कांय नासलें. तोंडा बीन कांय धापूंक नासली? ना ना आनी कपडे? कपडे ते एकट्याने येलो मातसो बिस्कूट घातलो. अच्छा. बारीकच्यान तेणें मातशें जॅकेट घातलें. जॅकेट घातलेलें. गाडी कशी दिसता? मोटरसायकल ती एक्टिवा कशी आसता? कशी मोटरसायकल आसली? असो कितें रंग बीन गाडयेचो कितें पळयलेलो? मागीर तेंच्यांनी तुका डायरेक्ट थांबयले काय? थारयलें मागीर फुड्यान रावले. फुड्यान येवन रावले? ओके. आनी मंगळसूत्र डायरेक्ट काड म्हटलें? ना हांवें काडलें. मग तुका काय अशें तेन्ना कळोंक ना की अचानक मंगळसूत्र काड म्हटलें म्हणून? ना म्हाका कांय कळोंक ना. मंगळसूत्र ऑलमोस्ट कितल्याचे आसतले? 3.5 पावना. 3.5 पावना. सरपळ्यांनी ते आनी मागीर काय व्हिडिओ येता. हेच्या पयलीं अशें केन्ना ते आजूबाजू 2 आदी घरा पयलीं बीन अशें भोंवताले बीन कितें तुका दुबाव? ना म्हाका दुबाव ना. म्हाका म्हणटा शेजाऱ्यां तशें घालून भोवूं नाका. आमगे टीव्ही बी तसली कांय ना आसली
म्हूण म्हाका हांव तुजें आयकतालें म्हटलें ते दिसा म्हाका 2 दिसा हांव कांयच वयतालें. अचानक घातलेले. हय ओके. मागीर पुलिसांनी आतां कितें सांगलें तुका? पुलिसीन ते ट्राय करता म्हणून काल राती येवन सायन घेवन गेले मागीर. हे केन्ना जालें? शेनवार आसा 4 तारखेक. 4 तारखेक. आनी मागीर इतले दीस कित्याक कंप्लेन करपाक तुका? कंप्लीट दिसात केली आमी. हा त्या दिसात कंप्लेन केली. दिसात कंप्लीट केली 12 केस केली. हा रोखडे ज्या दिसा चोरी जाली त्या दिसात कंप्लेन केली. कंप्लीट. ओके बरें. मागीर तुवें कितें म्हटलें की हेचे आनी दुसरे घरांनी गेल्ले ते? ना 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 ते डायरेक्ट गेले. डायरेक्ट मंगळसूत्र घेतले आनी पळयले. आई म्हाका सांगा तुमची आतां पुलिसां कडेन मागणी कितें आसा? आमी आतां गरीब आनी आमी काम करता आनी पोट भरता दिसवाड्याक. मागीर तुमी म्हाका हेल्प करची आनी म्हाज्या गळ्यांची हाडून दिवची. इतलीच तुमची हांवें मागता. जेन्ना 12:30 कशी येयली आमगे आनी म्हणपाक लागली कितें आपलें मंगळसूत्र काडलें. तर कितें जालें गे कशें जालें गे म्हणल्यार थंय ती खंय तरी वयताली शॉपार. ती थंय ताका कोण तरी जॉबल्यान स्कुटरी काय मोटरसायकल ती काय तें पळोवंकूय ना. म्हणून तिणें तें सांगलें आमकां. तर ती म्हणपाक लागली तेच म्हणपाक लागली ताका रावले खंय थंय आनी कोण ना. तितल्या कुडक्याक कोण ना म्हणटकूच तेणी तें हे अशें भांगर घालून भोवूं नाका आपूण पुलीस. हय असो चोरी खूब जाता म्हणलें आनी तें भांगर काड तें काडून आपल्या कडेन दे म्हणून सांगलें. म्हणून तिणें कितें केलें भयान तें ती पुलीसूच न्हय तें कितें तरी दाखयलें खंय आनी गळ्यांतलें काडून घेतलें खंय तिणें अशें काडलें आनी दिलें तेजे कडेन. तें कागदान गुठलायलें खंय दवरलें खबर ना. आनी मागीर ती पुडी कशी ती काडून तेजे कडेन दिली खंय आनी तिणें ती पुडी घेतली आनी फाटल्यान पळय जाल्यार फुडें कांय ना माती आनी कांय ना गेली. मागीर आनी आमच्या चेड्यान मागीर ताका 100 फोन केलो. मागीर पुलीस येयली आनी मागीर तेंचें जाली सगळें गाडी. तुम्ही नेबर तिचे शेजारी. तिने मागीर जे कितें घडलां तें तुमकां शेजाऱ्यांक येवन सांगलें. म्हणजे ती कितें जालें आमकां पयलीं सांगता कित्याक आमकां आमगेर कित्याकूय येतात ती न्हय आनीक लागीं तिका कोण ना. आमकां कितें जाल्यार आमकां अंदाजे ह्या वाठारांत कितलीं अशीं घरां आसा? आतां आसतली म्हाका दिसता 10-15 तरी. 10-15 म्हणजे हो सांजे टायम कितें काळोख बिळोख आसता? हो ना तसं काय ना. लायट बीट आसता. पूण हे दनपारच्या वेळार तुजे काडल्या. दनपारचे दनपारचे 12:30चो टायम. 12:30 12:15 हो टायम. अशें केन्ना चोर बीन ह्या वाठारांत अशें भोंवतात? आमी इतल्या कुडक्याक अजून आमी आयकून नासलें आनी इतल्या कुडक्याक केन्ना चोरी जावंक नासली. हें आतां आमी पयलेंच आयकता. पयलेंच जालां. इतल्या कुडक्याक हें पयलेंच जालां. ओके. पुलिसां कडेन तुमची कितें मागणी आहा आतां? हेच्या फुडें हो असो प्रकार घडोवंक फावना केन्ना? तेणी पुलिसांना तो मातशें घेवंक जाय न्ही पळोवंक जाय न्ही नाल्यार कोण तरी अशें पळोवपाक राखपाक तुका धाडूंक जाय. पेट्रोलिंग करचे सांजच्या दिसाच्या टायमार. कितें तरी करूंक जाय ना. कांयच ना. अशें केन्ना आमी आयकूंक ना चोरी जाल्या अशी म्हणून. हें आतां फस्ट टायम आमी आयकता.